अटेंड केल्लें एक्सपोजिशन? हांव खूब फावटी हांगा येयला एक्सपोजिशनाचे आमचे कोण फ्रेंड्स जावं आमचे फॅमिली मेंबर्स आसता तांकां घेवन येयला आनी एक्सपोजिशन म्हटल्यार कितें आसा आतां कितलेशे लोक जे आसा ते आयज येयत आसा म्हटल्यार कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी आतां हे 2 दिसान आनी गर्दी वाडत चल्लेली आसा. तुमी पळयता खुबशी गर्दी जाल्ली आसा आनी मॅनेजमेंटूय खूब बरें जाला कित्याक हांव पळयता की आमचे जे गव्हर्मेंट स्टाफूय आसा मागीर जावं हांगा चर्चीचे ऑर्गनायझींग कमिटीज आसा सो हे सगळ्यांनी मेळून एक बरे प्रमाणान ऑर्गनायझेशन केल्लें आसा. आमकां दिसून येता की हांगा डिस्टर्बन्स खंयच जायना सारकें स्मुथली ते एक्सपोजिशनाचो जो हें आसा ऑर्गनायझेशन आसा हें चल्लां. तर तुम्ही फीस्ट डे सुद्दां हांगा हाल्ले तुमी अटेंड केला. म्हाका तुमकां विचारपाक तुमची कितें मेमरीज एसोसिएटेड ओल्ड गोवा तेचे आमच्या वांगडा शेअर करूं शकता? खुबश्यो मेमरीज आमच्यो ओल्ड गोवा एसोसिएटेड आसा कित्याक ल्हानपणाच्यान आमी आतां पर्यंत हांगा ओल्ड गोवाचे फेस्ट जे आसा जावं एक्सपोजिशन आसा तेन्ना आमी सदांच येताले आनी आतां पासून येता कित्याक आमकां एक सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हटल्यार कित्याक एक खंय ना खंय आमची जी मागणी आसा ती पुराय जाता ही आमी म्हणटा. केन्नाय आमी वात्यो लावपाक येताले अशें पयलूच्यान आसा जो जें आज आतांचेंच न्हू हें पयलूच्यान पासून सेंट फ्रांसीस झेवियराची बेसांव घेवपाक लागून सगळे हांवूच न्हू अशे कितलेशे गोंयचे लोक आसा ते येता. साहेब सद्याक तुवें ऑन गोईंग 18 एक्सपोजिशन अटेंड केलां. सद्याक लास्ट 2 डेज उरलेले आहा सो कितें सांगता सर? पयलू म्हणजे सगळ्यांक नव्या वर्साची परबी आनी 18वें एक्सपोजिशन एक मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा. सेंट फ्रांसीस झेवियराचे बेसांव घेवपाक जगातले सगळे कोनशांचे लोक जे आसा ते हांगा ह्या एक्सपोजिशनाक येयल्ले आसा आनी आतां फुडली 2 दीस उरलेले आसा आनी क्लोजींग सेरेमनी 5 तारखेक क्लोजींग सेरेमनी आसा. आनी तुमी पळयता आसतले सगळे धर्माचे म्हटल्यार खंयचोच रिलीजन पळयनासतना सगळे धर्माचे लोक जे आसा ते सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पांया कडेन बेसांव घेवपाक लागून येता. आनी जे आमी सदांच म्हणटा की गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर तेजे कडेन कितें मागलें नाल्यार तें मेळटा म्हणून लायक खुबशे जाण देणगी करता की बाबा आमकां अशें जाय आमकां हें जाल्लें जाय. सो हें खंय ना खंय हेका लागून म्हाका दिसता कितलीशी व्हडली जी क्यू आसा ती लागलेली आसा आनी कितलेशे स्टेटींचे कितलेशे कंट्रीचे लोक हांगा येयले. आमी आतां मेळटा आसतना खूब जाण मेवले आमकां आनी एक बरें वातावरणूय आमकां खूब बरें दिसता हांगा ओल्ड गोंयच्या ज्या एंटायर प्रिमायसीस जो आसा तो आनी एक मॅनेजमेंटूय बरें जाल्लें आसा. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता अशेंच एक्सपोजिशनाच्या भशेन आमी जेन्ना एकटे येता तशेंच गोंयांत सदांच आमी एकचारान रावता तीच एकचार आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी ही वाटचाल आमी फुडें पळोवपाक जाय. तर जशें तुमी सेंट कॅथड्रल चर्चीन भितर सरले भितर सरतकूच तुमी गोंयच्या साहेबाक पळयलो. गोंयच्या साहेबाक पळयतकूच तुमकां कशें दिसलें? एक वेगळीच एक उर्जा मेळटा म्हटल्यार एक पावर असो मेळटा जेन्ना आमी सेंट फ्रांसीसाच्या पांया कडेन पावले तांकां एक ब्लेसींग जें आमकां एक पावर जावं हें मेळपाक जाय एक मोटिवेशन मेळपाक जाय तें मोटिवेशन अशें मेळटा. आनी म्हाका दिसता सगळेच जाण आयज गोंयचे जावं आख्खे वर्ल्डाचे जितले लोक येयल्या तांकां एक तेच मोटिवेशनाक लागून हांगा येता आनी फुडें वचून आमी अशेंच जी देवा बिड्यार जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचे एक आमी पळयताले की फेस्ताकूय आसताले आनी एक्सपोजिशनाक हें मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा. सो आनी हेच्या फुडेंय जेन्ना आमी पळयतले ते फुडल्या वर्साय फेस्त आसतले जावं बाकीचें आसतलें तेन्नाय अशेंच जावचें अशी म्हाजी अपेक्षा आसा. सद्याक